तेन्ना तुमी मडगांवकार म्हणटा जाल्यार आमदार आहा बराबर. हय ना कितें आसा पळय, आमदार बरोबर आसा ना पळय हे इश्यूज आमचे कडेन कित्याक आयले. ते थंय गेले, तांच्यांनी तांकां रिक्वेस्ट केले, कोणें काय एक्शन घेवना म्हणून ते आमचे कडेन आयले. सो आमदारान करूंक ना म्हणटा तूं. आतां जावचें पडलें ना. ते म्हणटात आमकां जितलेय लोक आयले ते म्हणपाक लागले आमी थंय गेल्ले, तांकां विचारिल्ले, तांच्यांनी करता म्हळ्यार इतले तेंपच्यान करता म्हणटा, कोण काय करना, तुमी मातशें घेता काय म्हणून. आनी आमी कशें आसा, आमकां आमच्या आज्यान एक शिकयलां, आमचो आजो बाबू नायक आसा पळय, ते कशें आशिल्ले, ते लोकां बरोबर सदांच रावताले, ताका लोक नायक म्हणटाले. आनी ते सदांच चाबूक घेवन रावताले. ते सदांच कितेंय जेन्ना पळय कामां घेता न्ही, हातान चाबूक घेवन रावपाक. फाल्यां तूं सरकारान आसूं नासूं, पावरान आसूं नासूं, जी कामां घेता ती जाय म्हणसर लोकां बरोबर रावपाक जाय. आमी लोकां बरोबर ती कामां जाय म्हणसर रावतलेच. आनी त्याच तरेन ही सगळीं कामां करून घेतले. फाल्यां आमदार आमचे बरोबर आसूं नासूं. दुसरें, तुमी म्हळ्यार तशें तांच्यांनी आमकां हेंय सांगिल्लें की आमदाराक एक कितलेशे तेंप जाले ते हे इश्यूज सांगताले रिगार्डींग ट्रॅफीक, पार्किंग. हे मडगांवकार सांगताले. मडगांवकार सांगताले. म्हणजे आमचे कडेन खूब जाण आयिल्ले उलोवपाक हाजे बद्दल. ते जेन्ना म्हणटा की तांच्यांनी हो इश्यू घेवना म्हणून तुमी मातसो हो घेता काय म्हणून आमी तेन्ना घेतलो. आमी वी हॅव टेकन इट एज अ सिटीजन. आमकांय हो त्रास जाता, हो लोकांकूच त्रास. आमी हांगाच रावपी न्ही. सो आमदार काम करना म्हणून तुमी फुडाकार घेतला. आमी फुडें घेतले, तशें केलें. इज इट वन वे एके सायडीच्यान दाखोवपाक की प्रभाव आपणाचें काम चालू केलां? ना ना ना, कितें आसा पळय केंद्रील भाव, हांवें तुका लास्ट टायमूय सांगिल्लें. लास्ट टायम आनी आतां म्हणल्यार 4 वर्सां पयलीं जालें. 4 वर्सां जाले. पूण कितें आसा, म्हजो सेम उरतलो स्टँड की आमी जर कितेंय डिसिजन घेता न्ही, तुमकां सांगूनूच घेतलें. आमकां तें लिपून करपाची संवय ना. आमचें कशें आसा, लास्ट टायम तुमी थोड्यांचे लिपून करपाची संवय ना म्हणजे हिंट कितें मारतात? लिपून करपाची संवय ना मागीर हांव तुमकां सांगता. लास्ट टायम तुमी थोड्यांचे इंटरव्यू घेतले, ते तुमचेर मोठ्या मोठ्यान तापोवन तुमी पिसावले. तुमी कितें, तुमकां फक्त स्टोरी जाय हे करून. लास्टाक कितें जालें, तुमी विचारिल्लें तेंच जालें. मागीर ताणें तुमकां पिशे केले आनी तो एका हातूंतल्यान दुसऱ्या पार्टेन गेलो. हातून लास्टाक तुमी खरे जाले, लोक सगळे पिशे जाले. पूण ते पार्टयेन तूंय आसा. त्या पार्टेन हांव आसा. मागीर हांवें तुमकां परत सांगलें पळय कशें आसा, जेन्ना आमी पार्टेंतल्यान जर कितेंय चुकता, इश्यूज जर घेना, कोणूय जर काम करना, जाल्यार वी हॅव टेकन दीस एज अ सिटीजन ऑफ मारगांव. हो पॉयंट आमी घेतला. आमी ते लिडर म्हणून नाल्यार आमकां फुडें इलेक्शनाक रावपा जाय म्हणून आमी केन्नाच घेना. दुसरें, इलेक्शनाक रावपाचें जर तूं म्हणटा, आमी काम करत रावतले. जर लोकांक आमची कामां आवडलीं जाल्यार आमकां मागीर फुडें लोकांक सांगूं न्ही. हांव जाय म्हणून हांव इलेक्शनाक रावपाचें. पूण आयज तुमकां दिसना की लोकांक तुजी कामां आवडटा म्हणून लोक तुज्या फुडें येता? तुवें 3 विशय सांगले आमकां. सो तुजी कामां आवडटा म्हणून लोक तुज्या फुड्यान येता, मानता तुमी? ते लोक येता आमचे मरण. आमचें कशें आसा, आमकां लोक पयलींच्यान येतात, आतां न्ही. मागीर म्हजे आजो बापू नायका टायमा वयल्यान येताले, ते आतां येतात. तेंच्या फुड्यान येता. आतां प्रभावा फुड्यान येता कित्याक तो लोकांची कामां घेता म्हणून मानता. हय मानता मानता, ते मानता. सो जेन्ना लोक तुमकां मानता, तुमच्या फुड्यान येता, सो लोक तुमकां एका सायडीच्यान फुडलो हें पळयता. ना पूण मडगांवकारांक विश्वास बसपाक जाय न्ही पयलीं. कितें आसा, एक तुमी रेडी आसा मडगांवकारांक? हांवें अजून पर्यंत हांव कांयच सांगना. पण मडगांवकारांक विश्वास दाखोवपाक तुमी रेडी आसा? जर मडगांवकार सांगता म्हाका तूं राव, आमी तुजे बरोबर आसा म्हणून, आतां न्ही म्हगेलें अजून नित्ती कामां चालू जाल्या, टायम आसा. हय, 3 वर्सां. हय, तांकां पयलीं कामां म्हजी पळोवनी, आवडुनी, रिपोर्ट कार्ड मातसो बरो दिवनी. तो जसो दितो, तांच्यांनी जर बरो दिलो जाल्यार लोकांक जाय डेफिनेटली. पूण कितें आसा, म्हाका जाय म्हणून हांव रावपाना. सगळेच लोकांक जाय जाल्यार इलेक्शनाच्या पयलें काम जे कोण करता सगळे लोकांक म्हणटा. तुका कितें जाय? तुज्या मनान ना. जेन्ना तूं सोशल वर्कान येयला म्हणजे तुमकां इंट्रस्ट आहा वो ना? सोशल वर्कान आमी पयलींच्यान आसा. इलेक्शन झगडपाक इंट्रस्ट आहा वो ना? पळोवया, ते सद्या हांवें अजून काय चिंतूना. पूण एक सांग तुमकां, समज जर हांव डिसिजन घेतलें न्ही, केन्नाय घेवं आनी कसलेंय घेवं, हांव पयलीं तुमकां सांगतलो. हांव ओपनली सांगता, आमी केन्ना. बट यू हॅव एन इंट्रस्ट इन पॉलिटिक्स? लेट्स सी. अजून नॉट इन पॉलिटिक्स. आय एम हियर फॉर सोशल वर्क. सोशल वर्क जालें. जेन्ना सोशल वर्क करून करूनच तूं फुडें पावता. तेन्ना लोकांक जाय जाल्यार पळोवया मरे. सो फाल्यां लोकांक जाय तुवें बसचो. तूं रेडी आहा? लोकांक जाय जाल्यार बसया. रेडी आहा तूं? हय, लोकांक जाय जाल्यार पळोवया, टायम आसा. सो 3 वर्सां तयारी स्टार्ट केली तुवें म्हणल्यार? 3 वर्सां म्हाका पयलीं लोकांनी मातसो आमचो रिपोर्ट कार्डार बरें दिवं न्ही की बाबा हाणें बरीं कामां घेतल्या, बरे इश्यू घेतल्या. आमचें काम करपाचें पयलीं तांकां आवडटा ना तें पळोवपाक जाय. पळय कितें आसा केंद्रीय, फाल्यां हांगा लोक म्हणटा सुप्रीम, हातून फाल्यां हांव म्हाका जाय म्हणून जर सांगलें रावपाक शकना. लोकांचो सपोर्ट जाय, लोकांक विश्वास जाय. आज थोडेच लोक विश्वासान येता. जेन्ना सगळे येतले तेन्ना डेफिनेटली आय वील कन्सिडर. लोकांचो विश्वास जाय, लोकांचो सपोर्ट जाय आनी एके सायडीच्यान तुजो एक इंट्रस्ट आसपाक जाय. तुजो इंट्रस्ट आहा कॉन्टेस्ट करपाक? लोकांक जाय जाल्यार आसा. लोकांक जाय तें बरें आहा. तें बरें आहा. लोकांक समज तूं फाल्यां जाय आनी तुका एक इंट्रस्ट आसपाक जाय. तुजो इंट्रस्ट आहा?
कॉन्टेस्ट करपाक सोशल वर्क करपाक म्हजो इंट्रस्ट सदांच आसा. इलेक्शन सोशल वर्क प्लस इलेक्शन पॉलिटिक्स पळोवया ताका टायम आसा ते पूण येता तुजो ताका इंट्रस्ट पळोवया. आहा म्हाका जर लोकांक जाय जाल्यार इंट्रस्ट पळय थोड्यो गोश्टी जर सारक्यो जायना आनी त्यो जर सारक्यो करपाच्यो पडल्यो आनी लोकांनी जर म्हाका सांगलें तुमी हें करात जाल्यार सगळ्यो गोश्टी जाग्यार पडटल्यो म्हणून जाल्यार मागीर हांव पूण विल ह्या दिसांनी प्रभाव चडूच तुमचें नांव येता तुमी हे स्टेटमेंट काडटा ते स्टेटमेंट काडटा इफ इट इज नॉट कमिंग क्लोज टुवर्ड्स असेंब्ली इलेक्शन देन वॉट इट इज नो सी कितें आसा जाणा पळय थोड्यो गोश्टी ज्यो म्हाका दिसता की सारक्यो जायना Suddenly- ते आवाज काडटाच Suddenly- आमी पयलींच्यान काडटाले पयले काडटाले पयलीं काडटाले पूण कशें आसा पयलीं आमी ते फेसबुकार हांचेर बी घालून आशिल्ले आतां आमी काडटा कित्याक आतां मातशें चडूच जावपाक लागला म्हणून आतां करता चड जाता हय मातशें चड जाला थोड्यो गोश्टी सारक्यो जायना आनी तेन्ना कशें आशिल्लें थोड्यो गोश्टी आमी सांगताल्यो थोड्यो जाताल्यो थोड्यो जायनाशिल्ल्यो आमकां आतां कितें आतां आतां थोड्यो गोश्टी जाग्यार घालपाक जाय मडगांवच्यो सो आतां तुका दिसता तुवें आनी भायर सरचो सर कोणें तरी भायर सरपाकूच जाय सो तुवें भायर सरचो तुका दिसता हय कोणें तरी सरपाकूच जाय आनी तो लढचो इलेक्शन इलेक्शनाचें म्हाका खबर ना पूण लोकां बरोबर रावन कामां करपाचें लोकांक जाय म्हणटा तशें लोकांक जाय तशें ओके आनी एक विशय समजून तोय त्याच पार्टीन आसा तुमी त्याच पार्टीन आसा एके सायडीच्यान पार्टीक त्रास जाता हे दिसना पळय कितें आसा जाणा तांच्यांनी आतां ऑलरेडी मेंबरशीप ड्रायव्ह बी चालू केल्या करंटली इफ यू आस्क मी आय एम नॉट एफिलिएटेड टू एनी पार्टी कितें जालां तांच्यांनी लास्ट जेन्ना आमी इशू काडपाक लायले पळय आनी ताचे पयलींच्यानूय बी ते आमकां कार्यकर्ता मिटिंगेनी बसून तांच्यांनी आमकां आपोवना लोकसभा इलेक्शनाक तुमी पळयलां आमी कशें काम केलें तें पूण कितें आसा तरी आसतना जर आमकां ते कॉन्फिडन्सान घेना सायडीन दवरतात जाल्यार पळय कितें आसा थोडे कडेन आमकां ज्या जाग्याचेर दिसता पळय न्ही की रॉंग चल्लां आमी ते उलयतलेच फाल्यां आमी पार्टेन आसूं बरोबर आसूं नासूं फाल्यां जर त्या पार्टी कडल्यान कितें चुकता स्पेशली रिलेटेड टू मडगांव जाल्यार आमी उलोवचेंच पडटलें न्ही सी वी आर टॉकिंग एज अ सिटीजन वी आर नॉट टॉकिंग एज पार्टीचो मनीस आनी पार्टीचो मनीस आसून कितें चुकता जाल्यार उबी रावपाचें तशें जायना न्ही आमकां कोणें तरी खंय चुकता म्हणून सांगपाचें जाल्यारूय सगळें जाग्यार पडटलें न्ही तें